टॅक्सी एग्रेगेटराचेर म्हाका दिसता वेन्झी बिन्झी उलयतलो, पूण हांव एकूच तुमकां प्रश्न विचारता. टॅक्सी एग्रेगेटर आमी हाडटले हाडटले म्हूण तुमी व्हडलो एक अनाउन्समेंट करून हें केलें, कितें केलें, पॉलिसी डिक्लेअर केली. पॉलिसी डिक्लेअर जातकर, बॉल जातकर तुमी कितें म्हणटात, तुमचो प्रदेशाध्यक्ष म्हणटा आयएएस ऑफिसरांक कांय कळना म्हणून. आयएएस ऑफिसरांक कोणें घाल्ले? टॅक्सीवाल्यांनी घाल्ले काय तुमीच घाल्ले? आनी एक तुमी ही करतात, कितें करतात, ती कमिटी करतात. कमिटीचो चेअरमॅन कोण? मुखेलमंत्री. एडवायस कोणाक करतलो? मुखेलमंत्र्याक. कितें फकाणां ही मायकल, कितें तुमी आतां ते टॅक्सीवाल्यांक खेळयतात? आं, तूं तांचे खातीर उलोवपी मरे इतलो, हें कशें अशें? स्पिकर आ तूं उलय, पूण point is what is this? You all are only coming up with something. You all are saying they are overcharging. Because they were overcharging, you brought that meter, no? What happened to the meter? तो मीटर पडटा 3,000 रुपया मरे. तो मीटर तुमी घेवपाक लागता 11,234 रुपयांक. टॅक्सी मीटर म्हणटा is a scam, speaker sir. आनी आतां कितें म्हणटा तूं की ते ओवरचार्ज करता म्हणून आपूण प्रायवेट कंपनी हाडटा, अशें जालें ना न्ही? सो स्पीकर सर, तूं एनफोर्समेंट प्रायवेट कंपनीक दिता. पयलीं तुवें मिटराक दिल्लें, मिटराचेर पळय तूं, मिटराचेर 5,000 रुपया जर केले काडले, मायकल तूं मंत्री आशिल्लो आनी 5,000 खाल्ले तर कितले मेळपाचे तुका? 12,000 टॅक्सीचेर 6 कोटी रुपया मेळपाचे, प्लस ताजेर 4,654 रुपीज पर इयर हें आहा, कितें आहा रे, टॅक्स आहा, प्लस 1,694 एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट. कितें कितें जाय तो मिटर? आनी हांवें पयर विचारलें तुका ताजें हें मेळटा काय म्हणून, कितें तें जीपीएस डेटा मेळटा काय म्हणून प्रश्न केलो, तुमी उत्तर कितें दिता? Only when a complaint is reported. कितें speaker sir, what a joke is this?